आज गोयचे एक व्हड सुपुत्र नामनेचे असे म्युझिक कंपोजर बाब एंथनी गोन्साल्वीस हांचो 100th बर्थडे म्हणजे आयच्यान तांची बर्थ सेंटेनरी स्टार्ट जाता। हो कलाकार खूब व्हड नामना मेळोवन गेलो। नामनेचे असे म्युझिक डिरेक्टर्स बाब प्यारेलाल आनी R.D. बर्मन हे तांचे स्टुडंट आशिल्ले। प्यारेलाल हांणी तर तांकां ट्रिब्यूट म्हणून माय नेम इज एंथनी गोन्साल्वीस हें गीत तांकां ट्रिब्यूट म्हणून तांणी ऑफर केलें, जे फिल्म आशिल्लें अमर अकबर आनी एंथनी। असो हो व्हड कलाकार जाणें हजारां वयर म्युझिक कंपोज केली, संगीत दिलें गितांक। आज वायट दिसता की हे जे मडगांवचे रवींद्र भवन, जे साश्ट मालांतले सालसेतींतले रवींद्र भवन, हाका ह्या म्हान कलाकाराची याद जावंक ना। हे मडगांवचे रवींद्र भवन बाब एंथनी गोन्साल्वीसाक विसरलें। ह्याच रवींद्र भवनान काल, आज आनी फाल्यां अशे 3 दीस मडगांवचे सुपुत्र बाब के वैकुंठ, लक्ष्मण पै आनी सालसेतींतले सुपुत्र मारियो मिरांडा हांची बर्थ सेंटेनरी आतां ते न्हिदून उठून, म्हणजे त्यो बर्थ सेंटेनरी सोंपतकर आतां ते हांगा मनयतात। आनी ह्या गोंयकाराची बर्थ सेंटेनरी मनयता आसतना हाणें फाल्यां हांगा एक म्युजिकल कॉन्सर्ट दवरला आनी तो कॉन्सर्ट कोणाचो तर महाराष्ट्रांतल्या कलाकारांचो। शरयू दाते आनी संदीप उबाळे आनी 5 काय 6 जाण म्युझिशियन आनी एक महाराष्ट्रांतली कॉम्पियर। म्हणजे गोंयचे लेजंड सेलेब्रेट करतना हाका गोंयच्या कलाकारांची याद जायना, हाका याद जाता ती महाराष्ट्रांतल्या कलाकारांतली। हातूंतल्यान ह्या मडगांवच्या रवींद्र भवनाच्या चेअरमॅनाचो जो अजेंडा आसा टू सप्रेस द गोवन टॅलंट आनी प्रोमोट द नॉन गोवन टॅलंट, हो हातूंतल्यान क्लियर जाता। आय कंडेम दीस एटिट्यूड and I once again request the Art and Culture Minister and Government of Goa not to forget the musical legends like Bab Anthony Goncalves. तांची सेंटेनरी आज सुरू जाल्या आनी म्हाका आस्त आसा की ती फुडले वर्सा कंक्लूड जाय म्हणसर इयर लॉंग सेलिब्रेशन्स हे सरकार ह्या म्हान अशा एंथनी बाब गोन्साल्वीसा खातीर ताका आर्गा म्हणून करतले।